म्हजें नांव धीरज नायक. हांव कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी रावता. आता इलेक्शन आता लागीं पावलां, फुडले म्हयन्या हें आहा. BJP आनी RGचे कोण कॅन्डिडेट आसा तुमचे सावथ गोवान? BJPची कॅन्डिडेट म्हळ्यार श्रीमती पल्लवी धेंपो ऑलरेडी मेळिल्ली आसा आनी RGचो कोण तो रोबोट कोण आसा. ओके. आता जो प्रेझंट जो MP आहा तेणें ह्या 5 वर्सांत कितें डेव्हलपमेंट केला दिसता अशें तुका करतलें? पर पळयलें जाल्यार कुट्टाळे तरी कांयच करूं ना ताणें. आनी अशें आयकता आमी, वाचता मिडियाच्या थ्रू, ताणें कांयच गोवाक कांयच करूं ना अशें म्हणून तें हें आसा. कित्याक तो हांगच्यान दिसत नाशिल्लो अशें हें आसता. ओके. आनी आतां फुडलें जे इलेक्शन जावन कोण जिखून येतलो ताका कितें सांगपाक सोदता तूं? म्हणल्यार डेव्हलपमेंटा बाबतींत कितें डेव्हलपमेंट करूंक जाय कॉन्स्टिट्युएन्सी लागून ह्या सावथ गोवान? आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार सद्याक भुरग्यांक लागून तरी एक म्हाका दिसता कितें स्पोर्ट्साची ग्रावंड, एक बरो ग्रावंड जाय. ग्रावंडा बद्दल आनी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज हांगा कांय जायना भुरग्यां खातीर. दुसरे आनी प्रश्न आतां एग्रीकल्चर थोडे आतां सद्याक करतात, तांकां प्रोत्साहन तर सारके भशेन दिलें आनी तांकां गायडन्स दिलें न्ही जाल्यार ते बरें करून करूंक शकता. लेस ऑफ गायडन्सान कितें जाता, थोडे वचपाक मातशें हें जाता. आनी बाकीचें म्हणटा 50% अशें डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा. तें फूल कंप्लीट जावपाक जाय जाल्यार तिणें कोण वता पळय ताणें बरे भशेन ते क्वेश्चन मांडून बरे भशेन आमचे सगळे आमचे जे वीश आसा, जे मागीर डेव्हलपमेंट आसा ते करून घेवन दिवपाक जाय. आनी कितें आसा, आमचे लोकल MLA आसा जावं आमचो गव्हर्मेंट आसा तेजे कडेन सगळे उलोवन बीन आमचे जे पळय जे आमचे वॉन्ड्स आसा ते कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ते आमचे MLAक चड खबर आसता. ताजे थ्रू वचून ते मातशें आमचें करून घेवपाक जाय.